तुमी हांगासर येयले मिराबाग आनी जे बांदराचे अगेन्स्ट ते 8-30 दीस जाले हांगासर लढटा आणि आयज एक्चुअली हो त्यांचो क्षण आहा तो व्हडलो क्षण आहा जे गुढी पाडवो म्हणजे त्यांचो एक संवसार पाडवो न्यू इयर म्हणटात तर ह्या दिसा पासून ते जर हे प्रोटेस्ट करीत जाल्यार तुमकां कितें बरें दिसता हें आयज सबंद लोकांनी आनी आमी सोशल मिडियाचेर पळयलां की आमदार मंत्री आपल्या घरा कडेन गुढी चडयता आनी बरी सॉंग्स बी घालता रील बी करता आनी बरें धाडटा मिडियाचेर तशेंच रील तशेंच फोटो हेही लोकांक आपल्या घरा कडेन आपल्या फॅमिली बरोबर आपल्या कुटुंबा बरोबर करचेशें दिसता हो सांगे सावडे कुडचडे एरिया जी आहा ही हिंदू मेजॉरिटी एरिया आनी हिंगा चडशे आमचे सण आनंदान उत्सवान आमी सेलिब्रेट करता आनी गुढी पाडवा हो हिंदू कॅलेंडरा प्रमाणे नवें वर्स आनी नवीन वर्स अशें करचें पडटा ही कितकी बिकट परिस्थिती आनी हो सरकार खरेंच हिंदू फॉर हिंदू प्रो सरकार हा हो हिंदूच्या अगेन्स्ट सरकार हा हें आयज बारीक समाजान बहुजन समाजान चिंतपाची गरज आहा आनी बहुजन समाज विचार करतलोच बहुजन समाज चिंततलो हांचे चड जाला फेर्दीन बाब रिबेलोचो जो स्टेटमेंट हा इनाफ इज इनाफ हें आनी सोसूंक जायना ती परिस्थिती आज सांगे सावड्यार कुडचड्यार जाल्ली आहा आनी इनाफ इज इनाफ म्हणून मिराबागचो लोक सांगेचो लोक आनी कुडचडचो लोक हें डिसिजन घेतलो आनी आतां जर हें कांय जायना जाल्यार म्हाका दिसता ह्या लोकांक सरकार ग्रांटेड घेतलो आनी हाज्या मुखार वर्स्ट प्रोजेक्ट हिंगा हाडटले आनी ह्या लोकांक कोक्यार मारलेले अशें मारतले तो गोवा फॉवर्डाचो जो हें आहा प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय तेणें आतां ऑफिशियल एंट्री मारता म्हणून सांगलें ह्या तालुक्यात आनी हांकां बीजेपीक तेंची कितें जागा आहा ती दाखयल्या तेजेर बाबतींत तुमी कितें आमी इंडिपेंडंट कावन्सिलर आयज गोवा फॉरवर्डाचो चीफ बाब विजय सरदेसाय आयला ताणें म्हणलें ऑफिशियल आपूण एंट्री मारता प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक रायट हा काम करपाक आनी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक रायट हा आपली पार्टी वाडोवपाक त्या भशेन ताणें प्रयत्न केला तो लोकांचे इशू घेता सांग्या वेले घेतल्या सावड्डेचे घेता कुडचड्या वेले घेता सो जेन्ना तो सांग्यार सावड्ड्या कुडचड्यार काम करता एखादे मनीस काम करता तेन्ना ताका त्या मतदारसंघात आवड निर्माण जावप हें सहज आहा त्या न्हितून ताणें म्हटलें आसतलें आनी अशें तरी जाता जाल्यार मुखार आमी बरो विचार करपाक जाता तर आमी पळयता तुज्या आनी हेज्या मदें एक सिमिलर हें आहा स्टायल आहा तर तुमी गोवा फॉवर्डान वचपाचें कितें हॉनरेबल गोवा फॉरवर्डाचे प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय हाजी स्टायल जी आहा ही गोंया खातीर काम करपाची आहा ही आमकां लायक जाता आनी तो मनीस म्हणून ताजी स्टायल काम करपाची ही म्हाकाच न्ही गोंयभरच्या लोकांक लायक जाता 3 फावटी फातोर्डेच्या लोकांक लायक जाल्या आनी हाज्या मुखार गोंयच्या लोकांक ती लायक जावपाक शकता आनी सावड्डे कुडचड्या सांगेच्या लोकांक जरी ताजी स्टायल लायक जाता काम करपाची तर डेफिनेटली कुडचड्या सावड्ड्या सांगेचो जो लोक सांगता त्या प्रमाणे त्या ट्रॅकाचेर वचपाक आमची तयारी आसता